लानवोडानो मेळकुयेया जेसु सोमिया बाबा भयणीनो लानवोडानो मेळकुयेया जेसु सोमिया हसनुयेया नसनुयेया ऐकूंकुयेया जेसु सोमिया हसनुयेया नसनुयेया ऐकूंकुयेया जेसु सोमिया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा मोग आणि पवित्र आत्म्या समेव आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सम्याच्या जेवणाक सम्याचे आपोवन स्वीकार करून जेजूच्या पांयतळा इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो तुम्ही कोणाक जेवणाक आपयलांगी तुमकां कोणी जेवणाक आपयलांगी कोणाक आपयतात गी या कोणी तुमकां आपयतात गी तुमी इतले जाण आसात कोणी म्हाका आपोवंक ना पूण तुमकां इतल्या जाणांक हांवें हर एक पुटी आपयला सम्याच्या जेवणाक आनी आमच्या कुटुंबाच्या जेवणाक वय मू कोणाक आमी आपयता कोण आमकां आपयता कोणाक आमी आपयता वाटेर येतल्यांक आपयता गे ये आमगेर जेवण केलां तुमी येया जेवण वसा म्हणटा गे सम्याचें जेवण जाय जें मोगाचें जेवण सम्याचें असलें जेवण जावन आसा सम्याचो मोग करतल्यांक देवान तयार केल्लें जेवण आज जर तर तो मोग आमकां ना सम्याचो आमी खरेंच मोग करता तर सम्याच्या जेवणांत आसा संतोष उल्हास दादोसकाय आनी त्या जेवणाक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिलां कोणें सम्यानच आपणे मोग करतल्यांक तो सांगाता घेता आनी जेवता कशें आमी कोणाचो मोग करता तांकां आपोवणें दिवन तांच्या सांगाता जेवता आमकांय तशेंच कोणी आपयनात आमचो मोग करतले मात्र आमकां आपयतात आनी आमकां तांच्या सांगाता जेवणाक बसयतात तर आमी आपयलेली विंसून काडलेली विंगड केलेली मेकळी जावन सोम्याच्या जेवणांत सोम्याक वळखून खरोच जसो मोग करता देखून ह्या जेवणांत आमी भागीदार जावन आसा भागी आमी देखून हे भाग आज मात्र न्ही हर एक दिसा तुका आनी म्हाका आमकां जेजून जोड दिला देखून हे जेवण काल हांगा साजच न्ही सोमता ह्या जेवणांत जितले पटी आमी भाग घेता तितले पटी आमचो मोग सोम्यात आनी ताजो मोग आमच्या तें कितें म्हणल्यार आमकां कळीत जाता देखून ह्याच मोगान ह्याच जेवणांत भागीदार जावंक खुशी वरया आनी जर तर आमचो मोग शेळिल्लो तर सोम्यात आमचो मोग शेळिल्लो थंय सोम्याक वळख केल्ल्या भावा भयणी थंय सोम्या लागच्यान एकामेका लागच्यान बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायटां धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संवाद मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुझे कदरमच्या सरस्वता देवा लागी विनंती करत सर पदवेदार देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातखां बुकसर आमकां ससनच्या जिविता पावो सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत Krista kaklot ka Krista kaklot ka Somya kaklot ka Somya kaklot ka
आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पोता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर तू बापाच्या उज्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच भोवे एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळ्या बाप्पा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या या पवित्र जेवणांत तुवें आमकां आपोवणें दिलें आसता ह्या जेवणांत आमी भाग घेवंक आमचें तें असलें उणेपण हस्कत काय मेळ्ळें पाताक सगळें धुवन काड शेळयेच्या रक्ता मारिपात आनी सदांच ह्या जेवणांत भाग घेवन तुका महिमा दिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे निर्गमन पुस्तकांतले वाचप बुक ऑफ एक्सोडस chapter 12 verses 1 to 14 निर्गमन पुस्तक अध्याय 12 ओळ 1-14 पास्क इजिप्तांत सरेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें हो म्हयनो तुमकां 6 म्हयन्यां पैकी पयलो जातलो वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो इस्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय एक घराण्याक एक शेळी ती शेळी खावंक एक कुटाम भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजारा संगी मेळोवन ताचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची हर एक लोक कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंसूंक जाय शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नासलेली दादली आनी 1 वर्साची बोकड्या वा बोकड्या मदली तुमी ती विंसयेत ह्या म्हयन्याच्या 14व दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय त्या दिसा सांज जातना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जुशी मारूंक जाय उपरांत इल्ले रगात घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोनी खांब्यांक आनी ताचे वयले पाटयेक तें सारोंक जाय तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय उज्यार भाजून बेकमीर उंड्या आनी कोडू भाजये सवे तुमी तें खावंक जाय जिवें वा उदकांत उकडलेले तिचें कांयच खावचें न्हय बगार सगळी शेळी तिची तकली पांय आनी आनचेटी वेगळी करिनासता उज्यार भाजून तिचें मांस तुमी खावचें सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्हय जें कितें उरता तें तुमी दीस उदेवच्या आदीं लासूंक जाय हे पर्यंत तुमी हें खावंक जाय तुमच्या कामराक पाटो बांदा पांयांक वाणो घाला आनी हातांत एक गांडो घेया वेगी वेगी तें खाया सरेस्पराच्या मानाक संभ्रमती पास्क परब ही ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरोवन वेतलो
आणि इजिप्ताचे हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जुशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सरेस्पर. तुमी वस्ती करता ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचे रगात एक कुणां जातले. ते रगात पळयतास हांव तुमकां कांयच वायट करिनासता मुखार वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. तुमी तो सरेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतेल्यात. संतती जावन संतती पर्यंत वो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतेल्यात. देवाचें उतार हें. देवाचें वडोपकार. जेसू तुजी उतरा म्हाका सदा वाटेन सोलूं लयता. पत्त्यो चलता बावत दिता मरणांत म्हज्या जिवीत दिता. जेजू तुजी उतरा म्हाका सेवेक तुज्या प्रेरण दिता. पाताक रोडून मजत करता. जिणी बदलून आधार जाता. उसर सौम्या उतर तुजे बामुजे केदी आयकोचे पवित्र कर जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे. उसर सौम्या उतर तुजे बामुजे केदी आयकोचे पवित्र कर जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे. कोरिंथकारान पयलें पत्र अध्याय 11 ओळ 20:3 20:6 म्हणसर. सोमयाच्या जेवणाची कथा. जे कितें सोमेलाचे हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोमया जेजून तो परदेन जाल्लो ते राती उंडो घेतलो. देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत दिवची. हे म्हज्या उगडासा करा. तेच परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. जितले फावटी ती तुमी पियेतात तितले फावटी ते म्हज्या उगडासा करा. कित्याक जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले फावटी सोमयाचे मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतर तुझे सोम्या देवो मोजा मेरा प्रकाश मागून मोजा दिसपट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सांजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर 13 वळी 1 15 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 13 and verses 1 to 15. जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता. पास्क परब्यादी जेजू वो संसार सांडून बापा सशी वेची आपली वेळगडी लागीं पावली म्हूण जानासलो. संवसारांत असलेल्या आपणाचो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. तांचे सांजेचें जेवण चलतलें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जाय म्हणून सैतानान सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळूस घट्ट केल्लें. बापान सर वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवा तावन येवन देवा थंय फाटीं वेता म्हणून जेजू जानासलो. देखून जेवणार्थां तो उठलो आनी आपलें वयलें वस्तूर काडून दवरून एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो. उपरांत एका आयदनांत उदक वतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंगटा बांदलेल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमोन पेद्रू सशें येयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोमिया तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदींकच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोमिया म्हजे पांय मात्र न्हय, म्हजे हात आनी म्हजे माथेय धुव. जेजून ताका सांगलें, जो कोण न्हाला ताका आनी मुखार धुयजय म्हणून गरज ना. तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात पूण सखड नात. आपणाक घातान पराधीन करतलो म्हणून कोण म्हणून तो जानासलो. देखूनच तुमी सखड नितळ नात म्हणून ताणें म्हळें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपलें वयलें वस्तूर परत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मू? विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हणून आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमियान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयजय. हांवें तुमकां केल्लें बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे थंय तुका वांटो आसचो ना. जेजूच्या एकवटांत आसूंक आनी जेच्या ह्या जेवणांत भाग घेवंक कुशी वर्तल्यांक जेजू दिता हो संदेश. हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यान ह्या म्हयन्याची वस्तेरीत जाली आनी वस्तेरीते उपरांत आदल्या हप्त्यांत हांगास शुक्रारच्या रित्रे वेळार एका भयणीन उबें रावन मागलें. ती वस्तेरीतेर तांणी कुटुंबां सांगाता केल्ली, गो बायलेन आनी दुवेन सांगाता मेळून. आनी वस्तेरीतेर जाल्ल्या उपरांत ती हांगास तांच्या सैऱ्यांकर लागींच आसली, कित्याक दुसरे दिसा हांगा रित्रेक येवंक. आनी उबें रावन तिणें मागलें, हरयेपटी आमी सैरी सैरी सांगाता मेळटना घरा जेवण तयार जातलें, बियर बोतली येतल्यो, सोऱ्याच्यो बोतली उक्त्यो जातल्यो, पूण हांगा रितीर जावन त्या भयणीच्या घरा गेल्ल्या उपरांत त्या दीस तसलें कांय जावंक ना. बदलाक भरती 1 वर पर्यंत सोम्याच्या जेवणांत तांणी भाग घेतलो. खंय तुमी चिंते नाका तांणी वचून घरा मीस भेटयलें म्हणून. 6 जाणांक सोम्याचें जेवण म्हळ्यार कितें म्हणून कळीत ना. 6 जाण चिंता सोम्याचें जेवण म्हळ्यार मिसाचें बलिदान. हांव मिसाक गेलो आनी आयलो म्हणटना सोम्याच्या जेवणांत हांवें भाग घेतलो म्हणून. सोम्याचें जेवण म्हळ्यार कितें? आमी गायता न्ही, सोम्या भुकेन आमी आय, तुजें खाण दी आमकां,
उंडो सर्गी सोदिसो आमकां आयच्या दीस सोम्या भुकेन आमी आयले तुजें खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदिसो आमकां आयच्या दीस. आज हांगासर बैल्या संवसारांत जावचे भशेन हांगा तुमचे पांय धुयना आमी भियेनाकात. ह्या त्यो रिती रिवाज हांगासर आमी पाळिना भियेनाकात. बदलाक सुम्याचें खरें जेवण कितें म्हणलें आज हांगासर आमी समजून घेवया. वो उत्सव कित्याक म्हणलें समजून घेवया. वो संभ्रम कित्याक म्हणलें समजून घेवया. हें आचरण कित्याक आमी करी जाय म्हणलें समजून घेवया. आतां फादर जेरिनीक नवें सुरू केलां आमची चिंतेनाकात. देवाचें उतर आमकां उलो दिता. वो उत्सव खंय, वो संभ्रम खंय, हें आचरण खंय बेगीन तुमकां कळटलें. देखून जेजून हो संवसार सांडच्या पयलें निमाणो दिसता जो ह्या संवसारांत. ह्या संवसारांत ताजो निमाणो दिसता ज्या मोगाच्या मनशां सय. तुका आनी म्हाका आमकां कळयलें जाल्यार आमी तशें करना गे. तुका आनी म्हाका आमकां कळयलें जाल्यार आज म्हजो निमाणो दीस फाल्यां म्हाका पाशी आसा म्हळ्यार आदले दिसा पाशी भरतल्यांक की तांची निमाणी आशा विसारतात खंय आनी आदले दिसा बऱ्यांतलें बरें जेवण तांकां दितात खंय. तुमी आयकलें तुमकां फाल्यां सकाळीं तुका पाशी दिवंक आसा न्ही. देखून आज राती तुका कसलें जेवण जाय म्हणून साबार जाणें विचारलें आसा बरी मटन बिरयानी म्हणून. म्हळ्यार दुसरें आसता तांकां खावंक ना. देखून संवसारांत शिसा सवें जेजूचें निमाणें जेवण. देखून तो निमाणें जेवण निमाणो ब्रेस्तार म्हणटात. त्या उपरांत तो जेवंक ना देखून. पूण तो अर्थ न्ही भाव भयणी. आयकव्या आयच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वत 13 आनी वळ 1:15 पर्यंत. जुवां सुवांजेला अवस्वत 13 वळ 1:15 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसांचे पाय धुता. ते वयर बरयलां. जेजू आपल्या शिसांचे पाय धुता. तुमी जेवच्या पयलीं हात पाय धुतात की ना. तुमची सवय दुसरी. जेवले उपरांत तुमी हात पाय धुवचे. जुदेवांची रीत ती न्ही. आनी आमकां शिकयलें जेवच्या पयलें बरें करून सकाळीं सकाळीं ते गोंयांत भुरगें आयला मारिया आमच्या रियो कडेन खेळटाले ब्रेकफास्टाचे पयलें. हे आपड नाका आपडल्यार हात धुयनाशें तूं ब्रेकफास्ट करिनाका म्हळें ताका न्ही गे. हात पाय धुयचे न्ही गे. कदाळ कोणाक जेवण आपयलां जाल्यार पयलीं वचून कितें दितात चंबू दितात वय मू. खंयच्याय हातून जाल्यार संस्कृतीन पयलीं चंबू दितात वय मू. कित्याक हात पाय धुवंक तोंड धुवंक वय की न्ही. हांगा जेजू कितें करता शिसांक सांगना वसा तुमचे कितें हात पाय धुवन येया म्हणून. बदलाक हांगा बरयलां जेजूस शिसांचे पांय धुता. पास्क परबे आदी जेजू हो संवसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळगडी लागीं पयल्या वाचपान तुका म्हाका आमकां कळटलें पास्क परब म्हळ्यार इस्रायलितांनी आचरण करी जाली पास्क परब. ती ही जावन आसा निमाणी पास्क परब जेजूक आनी ताच्या शिसांक. पूण आमी कितें करता ती पास्क परब म्हणल्या भशेन परत परत तें पोरण्या तेस्तामेंतांतलें आमी आचरण करून आसा. सारकें समजून घेया जेजूक आनी शिसांक ही निमाणी पास्क परब. हाच्या नंतर ती पास्क न्ही खरी पास्क कितें म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळ्ळा जाय. देखून ती हांवें आनी तुवें आमी आचरण करी जाय. पास्क परबेच्या पास्क परबे आदी जेजू हो संवसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळगडी लागीं पावली म्हूण जाणा आसलो. संवसारांत आसलेल्या आपल्यान स्वताणें मोग केल्लो. आपल्यान स्वताणें मोग केल्लो. सगळ्या संवसाराक आनी तो जेवण करिना. देखून मिसाट सुरवेरान सांगलें न्ही कोण आपयता कोणाक आमी आपयता. मोग केल्ल्यांक मोग दिल्ल्यांक वय मू मोग दाखयल्ल्यांक वय की न्ही. हांगा जेजूय आपणाचो मोग केल्ल्यांक तो सांगात हाडटा आनी कितें करता. पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. पळयान गे संपूर्ण तरान मोग म्हळ्यार कितें हाली येवन जेवचे वेचे न्ही तो मोग न्ही भाव भयणीनो. संवसारांत जेवणां जातात पळयलां तुमी. संवसारांत जेवणां जाता वय की जेवणाक आपयतात वय मू. जेवणाक आपयतना आमी संतोशान वता. जेवण जाल्ल्या उपरांत संतोशान फाटी येता. तुवें म्हाका सोरो दिवंक ना तुवें म्हाका हें दिवंक ना तुवें म्हाका मान दिवंक ना म्हाका पानपोड उदक दिवंक ना म्हाका कालें हें चंबू दिवंक ना वय की न्ही. मोग नातलेलीं जेवणां संवसाराची.
संवसारांत जाऊनची पुरे जेवणा मोग नातलेली जेवणा आपयतात मोगान येया म्हणून. पण हांगा तशें न्ही. तो मोग संपूर्ण तरान दाखोवच्या खातीर संपूर्ण मोग कसो दाखयता जेजू ऐका. तांचे सांजेचे जेवण चलतलें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जे म्हूण सैतानान सिमा इस्कारियोताच्या पुता सगळें तयार जालां. पास्काचे जेवणाची तयारी जाल्या. सांजेचें जेवण आनी शिशी तयार आसात. आनी जेजू खुद्दू शिसान सांगता तयार आसा. आनी हांगा सांगलां एकलो आसा. सैतानान एकल्याच्या मोनांत घालांत पयलेंत घालां. कितें घालां? पराधीन करूंक. पळय न्ही हर एका जेवणांत हांगा पळय सुम्याच्या जेवणांत एकलो आसा. 12 जाणां एकलो आसा पूण एकवटांत ना, मोगांत ना, जेजूच्या उजवाडांत ना. मात्र न्ही जेजूक स्विकार केल्लोय ना. देखून हांगा सुम्याच्या जेवणांत येताना आमी कशें येता. जुदा आसा बरी येता. जुदा आसा बरी आयल्या कितें जाता कोण आमचे भितर वता ह्या जेवणांत म्हणल्यार आमकां दाखोवन दिता देवाचे उतार. देखून सांगा ह्या जेवणांत आमी भाग घेता आसतना जेजूच्या वर्त्या मोगान मात्र जेजू एकवटलेल्या हर एकल्याच्या मोगान. देखून हांगा जायते जायत्यांनी कुटुंबा जेवण स्पॉन्सर केलां. तुमी जाणात मू वय की न्ही. आदल्या हप्त्यान ती 2 हप्त्या पयले वय की न्ही आसलें मू कुटुंबा जेवण आसलें वय की न्ही. जायत्यांनी हांगासर हें कुटाम हें मोगाचें कुटाम जेजूक समर्पीत जाल्लें कुटाम जेचे एकवटांत असलें कुटाम म्हणून सारकें जाणां जावन हांगासर कुटुंबाचें जेवण जायत्यांनी स्पॉन्सर केलां. आनी मुखार स्पॉन्सर केले आसात जायते. ह्या 3 दिसांनी कशें हांगा तर तुमकां आमी तुमी स्पॉन्सर करिना जाल्यार कुटुंबाचें जेवण वर्साक 12 फावटी आमी सांगता म्हणून जेवता वय मू. तेनूय आसतना जायतीं भाव भयणी क्रिस्ताच्या मोगान भरलेलीं. पूण थोडे फावटी जावं पुरो थोडीं येतात जुदा आसा बरी कोण म्हणून हांव नेना पूण जेजू जाणा. खाली जेवणाक मात्र जेजू जाणा तुजें म्हणजे आमचें मोहन भाव भयणी न्हू. जो वांजे लावसवर 2:25 कितें सांगता मागीर फाटी जॉन चॅप्टर 2:25 तुमच्या मतीन कितें आसा सगळें देव जाणा. आमी कित्याक येता कायदो पाळूंक येता गी रिती रिवाज पाळूंक येता गी या खंय सरी अवकाश ना ते वचूंक म्हाका लज दिसता हांव मर्याद बघता देखून येता गी सगळें ऐका. मनशांच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाण आसा. कोण जाण आसा पळया. देखून हांगा हे फाटी आता जुदासाच्या अंतस्करणांत जुदासाच्या मनांत कितें जाता कितें घडटा म्हणलें जेजू बरें जाणा. देखून जेजून कितें म्हणलें बापान सर वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवातावन येवन देवातय पाटी वेता म्हूण जेजू जाणा आसलो. बापाची खुशी ताणें स्विकार केल्ली मात्र न्ही बापाचे येवजेनी तो जाणा आसलो. बापा तावन आयला बापा सशी पाटी वचोंक आसा म्हणलें ताजी मिस्सांव जेजू जाणा आसलो. देखून जेवणार तावन तो उठलो आनी आपले वयले वस्तूर काण दवरून एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो. पळया खंय सरी मेस्त्री शिसांचे पांय धुता गी खंयच्या संस्कृतींत आसा गी. पण हांगा फरक पळया बाबा न्हू आमच्या समाजांत रिती रिवाज आसात पण हांगा जेजूची पळया रीत पळया ही रिवाज पळया. खंय सरी मेस्त्रीनी या वडिलांनी आवय बापे ल्हान भुरग्यांचे पांय धुतात तांकां न्हांयन येतात पूण संस्कृती म्हणल्यार बरी एक पद्दती म्हणल्यार बरी रीत रिवाज म्हणल्यार बरी आसा गी खंय ना. जेजू उठता पेंगटाक एक तुवालो बांदता आनी उपरांत एक आयदनान उदक वतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंगटाक बांदलेल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. एक करणी सेवेची करणी वडोली बाबा स्टॅनीन तुमकां बरें सांगलां सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय दीस रात. आमकां आयको मेळटलें मागीर निमाणें ही एक देख म्हळ्यार कालें एक एग्जाम्पल म्हणटा आमी इंग्लिशांत म्हळ्यार एक ताणें दाखयली तुका आनी म्हाका आमकां वाट. हांवें देख दाखयल्या तुमकां हांवें करून दाखयलां तुमकां. सेवा करतना खंयच्या मनोभावान हांवें सेवा करीत जाय म्हणून खंयच्या कोणाच्या वत्ताडान न्ही कोणाच्या बलात्कारान न्ही ती सेवा न्ही ती बुट्टी चाकरी म्हणटात बुट्टी. देखून तुजी म्हजी आमची सेवा अशी जायची. कितें करता तो
तो सिमांव पेद्रू सरशी आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या तूं म्हजे पांय धुताय. दिसाय की नेंगी आतां बरें पांय मुखार दितात दू म्हणून नेंगी पांय धुवच्या सेरेमनींत पयलेंत येवच्या पयलेंत वयर उखोन धरता ते दू म्हणून नाटक. पूण ते एक रिती रिवाज पाळून उपरांत तांणी वचून सेवा केल्या गे. वर्सां हे पटी पांय धुल्ले आसतना सेवा जाता गे. एक खाली ते उगडासा केल्यार सेवा जाता गे. आमकां विचारया भाव भयणीनो, ही सेवेची करणी म्हणली केन्नाय समजा एक देख जेजून दाखयली ती देख जीनभर अवकाश मेळटाना संदर्भ मेळटाना जीनभर सेवा. हांवें हाज्या पयल्यान सांगलां हर एक सेवा तुका पूर्ण जोड दिता. हर एक मोगाची सेवा तुका जेजूक लागीं हाडटा, जेजू सरशीक लागीं व्हरता. पूण सभारपट्या सेवा दुसऱ्यांनी करची आमची न्ही न्ही. हांगा जेजू दाखयता हर एकल्यानी हर एकल्याची सेवा करीत. सभारपटी हांव पळयता कित्याक म्हळ्यार तुमकां सांगता थोडे पटी दुखता जावंक पुरो. हें म्हजें काम न्ही, तें ताजें काम सोडटा ना. ल्हानशी खंयची सेवा जावं दी. आळिल्लो सेवा म्हणटात न्ही, आळिल्लो सेवा ल्हानशी सेवा जावं दी. ते पार्किंग गाडी जावं पूण आतां मोडाल पडलां. म्हजें काम न्ही, ते हांगा आसात न्ही ते पाद्र्या भास सांगता तांचें काम काण तिके देगेत ना. ल्हानशी सेवा जावं दी. आनी सकाळीं पळयलें आमी येवन हांगा बसतना थंय भितर काल पावस आयल्या वरी थोडी भितर येता ते पुरो मेळ्ळें जाल्लें. आमची भयण शांती बरें करून मॉप काडटा व्हरता आनी बरें करून क्लीन करना आसा. कोणें सांगूंक ना सेवा. ताजे उपरांत आमचे भाव हांवें पळयले थंयसर येताना मेळ्ळें भितर येता ते सक्कड मेळ्ळें भितर आनी मागीर निसरून पडच्या पयलेंच एकल्याक थंय समजलें धांवून वचून हाडलें ताणें मॉप आनी पळय नितळ केलें. ल्हानशी सेवा पूण अर्था बरी सेवा, मोगाची सेवा. देखून आमच्या सेवेंत मोग आसा गी म्हणलें गरजेचें. खंयची ती सेवा जावं दी, कसली ती सेवा जावं दी, तुज्या म्हणजे आमच्या सेवेंत मोग आटापून आसा गी. त्या दाळा मात म्हणीत पिडेस्तांची आमी सेवा करता. पयशां खातीर करता गी मोगान करता. थोडे आसात पयशां खातीर सेवा करच्यात आसात न्ही. तुमी पळोवना गी आस्पत्रेनी थोडे पिडेस्तांची सेवा करतात मोगान न्ही. कित्याक यस्स बाबान आंतोनी सांगतना म्हाका तशी हांव शिरी चुकलो. तो आस्पत्रेन एकलो आसतना ताणें कुद्दून म्हाका मेळोनूच सांगिल्ली गजाल. एकलो भाव ताजी साखरी करूंक म्हणून दिसाक 800 रुपये दिवन ताजे सांगत आसलो. काम नासलें काल रावंक मात्र पुराय काम उठचें करचें तोच करतालो. जाल्यार 800 रुपये दिसाक दिवनी हर एक दीस तो भाव हाजे सेवा क्रिस्तांव भाव हर एक दीस ताका बिर्याणी जाय म्हणटालो. म्हाका दनपारची बिर्याणी दिजे, सांजेचे अशें जेवण दिजे तशें जेवण दिजे, मात्र न्ही बिर्याणी केल्या उपरांत फ्रेश ज्यूस ग्लास दिजे. असा भाव हांगाच आसा एंटनी. आनी ताजी सेवा केलो क्रिस्तांव भाव. मागीर म्हाकाय म्हणटा फादर आनी कोणी पिडेस्त आसल्यार सांगा हांव सेवा करूंक तयार आसा. ही सेवा न्ही भाव भयणी हें कितें वो कातरूंक तयार आसा. कित्याक आमच्या जिवितांत हें सोम्यान केल्लें एक ल्हानशें काम जावंक पुरो पूण तो गूट आटापून आसा. तुका आनी म्हाका आमकां जेजू कितें म्हणटा मुखार जेजून ताका जाप दिली हांव कितें करता तें तुका आतां समजना. जायत्यांक कितें समजना न्ही समजोंक ना. जेजून केल्ली ल्हानशी करणी संवसाराक आनीकी समजूंक ना भावा भयणीनो. बदला काल एक नाटक म्हणल्यार वर्साक हे पटी करना घेतात ना. वो वर्साक हे पटी उडास करचे खातीर जेजून काल पांय दुंक नात. काली कोणाक गिविसून काडून वयर हाडून खाली 12 जाणांक मात्र आनी उपरांत ते कोण म्हणून कोणाचे पांय दुल्यात म्हणून पांय दुल्ल्याकच कळीत ना. हांगा जेजून पांय दुल्यात कोणाचे आपणे मोग केल्लेल्याचे. उडो ती वळ वाच पयली दुसरी वळ किती संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो संवसारांत आसलेल्या आपल्याचो ताणें मोग केल्लो पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. वळ्यांनी जेजून कोणाचे पांय दुल्ले आमी कोणाचे दुता आनी दुल्ल्यांक मागीर कोणे दुल्ल्यात म्हणले वळख ना आनी दुल्ल्याक कोणाचे दुल्ल्यात म्हणून उडास ना. जालो नाटक. आज आयकतलें बेजार जावंक पुरो पूण आज सेवा म्हणली काल एका घडयेची न्ही. सेवा म्हणली तुस
निमानो श्वास पर्यंत वडोल भावा स्टॅनीन बरो दाखलो दिलो. मग तेरेसान देवाचे उतार प्रगट केले ना, तिने देवाचे उतार रुजू केले. तिने देवाचे उतार करून दाखयले, खारियान नाही उतरान. तुम्ही उतरान आम्ही जायते सांगता मगा ॲक्च्युअली उतार दिवची गरजच ना. मदर तेरेसा बरी आम्ही करता जाल्यार आतां आमचो भाऊ स्नेहालयांत भाऊ जोसेफ करता न्ही उतरांनी करची काय करण्यानी जावं पळय भाऊ जोसेफ स्नेहालयांत कोणाच्या पांय धुयना पूण तांची सगळी जिन्स ताच्या मोगाच्या सेवा मुखांतर नवी करन तांकां जियोंक वाट दाखयता. पळयांनी देखून आज आमकां तशें करून जायना जावं पूण आमकां ते संदर्भ ना ते तसले परिसरी ना पूण आमच्या आमच्या घरांनी आमी सांगता मेळटाना कित्याक जायना जाता खंडीत जाता. देखून जेजू धुताना ताचे पांय धुताना पेद्रू कितें म्हणटा? पेद्रून ताका म्हळें म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदींकच सोडिना. वय ताका दुसरो तो अर्थ जालो. जेजून पांय धुवचे म्हळ्यार म्हज्या मेस्त्रीन म्हजे पांय धुवचे की हांवें ताचे पांय धुवचे जाले, हांवें ताच्या पांया तळा बसून ताचे बरे पांय मसाज करचे जाल्ले न्ही गे. संवसारी मेस्त्रींक तशें न्ही. संवसारी गुरूंचे पांय कोण बरे जमतात? वडांचे तुमचे पांय कोण जमतात? कामाक आसलें कोण न्ही गे. पळय पेद्रू म्हणटा ना ना तुवें म्हजे पांय धुवचे गे म्हणटाना जेजू कितें म्हणालो? जेजून ताका जाप दिली हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगता तुका वांटो आसचो ना. जेजून तुका म्हाका आमकां दुलांगी म्हणलें सवाल. जेजून तुका आनी म्हाका आमकां नितळ केला आंगी म्हणलें सवाल. आमी वाचता न्ही जुवांच्या वंजेलांत वचो 15:3 जॉन चॅप्टर 15:3 आमकां हांगा दोलां तर ह्या जेवणांत भाग घेवंक आमी भागी कितें म्हणटात आमी योग्य. जॉन 15:3 तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिपात येदोळूस भेंडून सोरोन नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. आतां फाटी हांगा जेजू कितें हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगता तुका वांटो आसचो ना. पळय आनी तरी तुका आनी म्हाका आमकां पयलें दुलांगी म्हणलें. कशें धुता जेजू आमकां कशें धुलां? वडोले एका भयणीन सांगलें देवाच्या हाजे पयलें सांगलां किर्तन 119 वळ 9 तो 11 Psalm 119 वर्स 9 to 11 तरणाटो मनीस एकटो सोलो आसली आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत म्हणून ऐका. तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोशी कशी सांबाळीत तुझ्या उतराक पाळो दिवन देखून देवाच्या उतरा वरवीं आमी नितळ जाता. देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां कितें करता? नितळ करता, धुता, सवारता, भेंडता. देखून तो हांगा जेजू पेद्रू कितें म्हणटा? हांव तुका धुयना तर म्हजे सांगता तुका वांटो आसचो ना. तरी आज आमकां जेजू वांटो आसा गे म्हणल्यार आमकां विचारया. म्हाका आज जेजूचो वांटो आसा गी, जेजू सांगता वांटो आसा गी म्हणल्या सवालाक जाप कितें? जेजून म्हाका धुलां वय तर ताच्या उतरान ताच्या आमोलीक रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां धुलां तर ताचे सवेन जेवंक म्हाका आनी तुका आमकां वांटो आसा. देखून आमी वाचता उगडाच्या बुकांत 7:13 आणि 14 कोण ते धवे घाल्ले, धवे न्हेसलेले, ते लांब लांब दगले न्हेसलेले जुवां दर्शनांत पळयतात आनी ते दाळ तो कितें सांगता ऐका. उगडाच्या बुका 7:13 आणि 14 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 7 वर्स 13-14 तेदवा मलगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारले धवे दगले घालून आसात ते कोण? ते खंय तावन आयल्यात? धवे दगले न्हेसून आसले ते कोण? खंय तावन ते आयल्यात? हांवें जाप दिली हांव नेना धनिया तूं जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका सांगलें तो मालगडस जुवांक दर्शनांत जाप दिता आनी म्हणटा ताणें म्हाका सांगलें तो वड आकांत उतरोन ह्या संवसारांत वड तो आकांत उतरोन आयलेले म्हळ्यार हेस्स ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात. आज आमी बेस्टन्स कोणी तुका उदकान बुडयता वयर काडटा तूं नितळ जालो म्हणटा जायना बाबा. उदकान आमी नितळ जायना, तुजी कूड नितळ जावं पुरो. देवाच्या उतरा वरवीं मात्र तुजे म्हजे आमचे आत्मे नितळ जातात.
उदकावरी जावं परत तुजी कूड थकले तर पांयां पर्यंत घासून पुसून साबू घालून आनी कितें शांपू घालून तुवें नितळ करीत पूण तुजो म्हजो आत्मो नितळ जाता उतरां वरवीं मात्र. हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं तुमी भेंडून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुवें हांगासर देवाच्या उतरावरी आमी नितळ जाता आनी कितले नितळ जाल्या म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. देखून तो उडोवलेक दाखलो हांवें दिलो न्ही रेवस्थे रिते जाल्या उपरांत कसले जेवण तांचे भरती एक वर देवाचे उतार तांणी वांटून घेतले. हे संवसारी जेवणाचे कांय तांकां पडोवन वचूंक ना. या पयलींच्या बरी सांगाता मेळिल्ल्या वेळार बियराच्यो बाटल्यो उक्त्यो करूंक या आनी बरें बरें रांदप तयार करूंक तें जेवण न्ही तें संवसारी जेवण. देखून सांगा जेजू सांगता हांव तुका दुयना जाल्यार म्हजेच सांगता तुका वांटो आसचो ना. आज तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन एक सवाल येसे जेजू सवय म्हाका वांटो आसा गी. धर्मांत नातल्यार ना परवा ना म्हणून बाश्टांनी सांगलें न्ही धर्मांत कुटुंबांत सैन्यधैर्यामध्ये समाजांत आनी खंयच्या संस्थांत खंय म्हाका वांटो ना जाल्यार परवा ना. खंयसर वांटो आसूंक जाय म्हाका. आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत वचवर 14:15 लूक चॅप्टर 14:15 कितें म्हणटा देवाचे उतार ऐका. लूक 14:15 जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान हे आयकून जेजू लागीं म्हळें जेजू सांगता संवसारी जेवणान बसून आसा एकलो आनी तोच म्हणटा जेजू कडेन कितें म्हणटा देवाच्या राजांत हांगांनी संवसारांत न्ही देवाच्या राजांत सर्गीच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस. हांगा जायतीं जेवणां आमी जेवल्या न्ही. म्हाका आनी आपयलें हांव एका काळार हांव चिंतलो म्हाका डान्स शिकयल्या मास्टराक संगीत नाटक अकाडेमीच्या हातूंत व्हडली ताका सनद मेळिल्ली राष्ट्र प्रशस्ती दिल्ली. थंय सांगता हांवूय गेल्लो राष्ट्रपती भवनाक. आनी ते दळा राष्ट्रपती भवनांत या सकट VIP सांगता राष्ट्रपती सांगता सकट मिनिस्टर सांगता ती हॉटेल अशोकाच्या दरबार हॉलांत जेवणाक हांव आसलो. हांव चिंतलो हें कोणाक मेळटा वय 5 स्टार हॉटेलांत मास्टर सांगता रावंक म्हणजे डान्स मास्टर सांगता रावंक म्हाका अवकाश आसलो. तो वेजिटेरियन जाल्यार म्हाका म्हणटलो फादर तुमकां जाल्यार तुमी नॉनवेज कान घेया म्हणून. हांव ऑमलेट आनी कान घेतना तो काल इडली सांबार काडटालो. मोल मात्र एका इडलेचें कितें 500-600 एका इडलेक एका ऑमलेटाक कितले 800. ते हांव चिंतलो हें कोणाक पुरो मेळटा खावंक जेवंक न्ही. खंयचीं जेवणां तूं कोणा सांगता बसून जेव व्हडल्या मनशां सांगता बसून जेवल्यार कांय फरक पडना. कितें फरक पडटा सर्गीच्या राजांत देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस देखून हांवें तें कांतार काडलें सर्गीच्या राजाक आपणे आयला सकड तयार जाला ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयलो व्हड जेवण केला. सर्गीच्या राजा आपणे आयला सकड तयार जाला ससनाच्या जेवणाक सर्वांक पयला व्हड. येया तुमी भुकेल्ल्यानो जेजूच्या त्या जेवणाक बसा तुमी आपयल्यानो ससनाच्या त्या सुखाक. येया तुमी भुकेल्ल्यानो जेजूच्या त्या जेवणाक बसा तुमी आपयल्यानो ससनाच्या त्या सुखाक. सर्गीच्या राजा आपणे आयला सकड तयार जाला ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयला व्हड जेवण के. त्या जेवणाक आमकां आमी तयार करूंक जाय न्ही संवसारी जेवणाक. देखून 27 वर्सांत हांव संवसारी जेवणांत आमी कांय चड आनी आपोवंक ना कांय आमकां फरक पडना. पूण सोम्याच्या जेवणांत मेळची दादोस काय संतोष उल्हास वय मू तुमकां बघना गे हांगा सोम्याच्या जेवणांत मेळचो संतोष संवसारी खंयच्या जेवणांत मेळटा गे खंडीत मेळना. देखून जेजू कितें म्हणटा मुखार ऐका. हांव तुका दुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें तशें जाल्यार सोम्या म्हजे पांय मात्र न्ही
म्हजे हात आनी म्हजे माथे इंदू. पेद्रो चिंता ताका कुडींत दुयजे म्हणून गश्टीजे म्हणून खारवीन येतो वतान पडून पडून बोशा काळो जाला न्ही गे म्हजे पांय मात्र न्ही म्हाका सगळो सुदू म्हणून आसा बाजान तशें तूं वचून उदकांत बुडटात सगळो सुद्दां ये म्हणून. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां तुमकां फिलिपिकारां पयल्या पत्रां वचवर 3:2 आनी 3 सांगता सांव पावल कशी जाप दिता पळया ह्या उदकांत बुडयतल्यांक. फिलिपिकारां पयल्या पत्रांत अवस्व 3:2 आनी 3 कशी जाप दिता पळया. म्हजी जाप न्ही सांव पावलाची जाप. ऐका त्या सुण्यांची तुमी सत्राई करा. पळया कशे कसले शब्द हांवें तुमकां तशें म्हण सांगलें जाल्यार फातरापण अशें सांगचें घालता दिता हांव कोण तो पावल कोण हांव ताजी एक काय म्हणटात ताजी शिमटी न्ही वय मू कशें सांगता पळय त्या सुन्यांची तुमी सत्राई करा. सत्राय करा कोट्या इराद्यान सुनात म्हूण सांगून विश्वेस लून तेल्यांची सत्राई करा. लून तेल्यांची सत्राय करा. आमी जाल्यार आतां ऐका सांपावल म्हणटा तो जुदे वय ताजी सुन्नात जाल्या पयलें पूण ताका कांयच फरक पडना ती सुन्नात. आमी जाल्यार खरे सुन्नतेची परजा. खऱ्या सुन्नतेची परजा. खरी सुन्नात म्हळ्यार कितें ऐका देवाच्या आत्म्यान स्तुती करतली बायल्या विधी नियमांचेर पातयेनी सोडलेली बायली विधी नियमाचेर पातयेनी सोड न्हू. जेजू क्रिस्तातय अभिमान भोगतली. आज आमी बायल्यो रिती रिवाज सोडल्यात की ना. आमचो अभिमान कोणाचेर पास्काची शेळी जावन आमकां सोडयलेल्या जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोड. पळया कितलो अर्थ आसा पळय. आमी संवसारी विधी नियम सांडून जेजू क्रिस्तातय अभिमान भोगतली. आज ही जाय जे तुजी म्हजी आमची जाप. जेजून म्हाका सोडयलां तुवें बुडयन कांय फरक पडना. पळय मू म्हजे खातीर कोण बुडुल्लो जॉर्दान न्हय म्हजी सर पातकांगान येवन कोण बुडुल्लो म्हजे खातीर सर म्हजे पातकांगान येवन कुर्सार कोण मेल्लो रगत कोणे वारयल्ले आनी तूं म्हाका उदकांत बुडोवन सालवार करताय. हांव कितें सांगता म्हळ्यार ग्रेटर ट्रुथ्स हायर ट्रुथ्स म्हणटा आमी इंग्लिशांत ते आमी कॉम्प्रोमायज करना. ही पळय ना संवसारी रिती रिवाज पाळिल्ल्यान कांय फायदो ना भाव भयणी. देखून जेजू म्हणटा मुखार ऐका. जेजून ताका सांगले जो कोण नाला ताका आनी मुखार दुयजे म्हूण गरज ना. नाला खंयच्यान कुडींत न्ही. जासो आत्म नितळ जाला ताका परत दोनची पळया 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 जासो आत्म नितळ जाला ताका परत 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 दोनची गरज ना. ताणें नितळ उरची मात्र गरज. देखून हे संप्रदाय ह्यो रिती ह्यो रिवाज्यो ह्यो पुराय तुका आनी म्हाका आमकां गरज न्ही. ज्योच्या एकवटांत आसून मोगान जेवन उजवाडान चलोवंक ताच्या उतरां वरवीं आमी भावार्थांत विश्वासपणांत आसून प्रामाणीकपणांत जेवन ही आमी सांबाळची गरज. नितळ जाल्लें आमी सांबाळची गरज. देखून हांवें जायते सांगलां न्ही हांव तयार आसां कित्याक हांव नितळ जालां. हांव नितळ आसां देखून हांव तयार आसां हें जायजें. हांव तयार ना ना आमी नितळ जाल्यार देखून आमी केन्नाय हें गरजेचें हें चिंता. ताणें म्हाका दुलां ताणें म्हाका दावीद राय म्हणटा न्ही खंयची ती वळ किर्तन पडनासतना एक वळ भोशा णवतावन इसोपान म्हाका उदाक्षण येसो मी आनी हांव नितळ जातलो दोतो म्हाका आनी हिमा प्रसन्न जातलो. वाचते वळ हिसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो. आनी हांगा जेजू म्हणालो कोण नितळ आसा ताका जो कोण नाला कोणचो नाला ताका आनी मुखार दुयजे म्हूण गरज नाला म्हळ्यार बाथरुमान न्ही मानाच्या उदकान न्ही. देवाच्या उतरावरी कोण नाला नितळ जाला पवित्र जाला घेवन जाला
शुद्ध जाला ताका आनी मुखार दुयसे म्हूण दुयसे म्हण गरज ना ताणें आनी मुखार धुवूंक परत परत धुवंकचे खातीर वचनाकात परत परत जेजून केल्लें करचे खातीर जियेया तुका परत परत दुयजे म्हणून तुमी हांगा येनाकात देवाच्या उतरावरी आमकां फादर या भावानी आमकां दुयजे म्हणून येनाकात आमकां धुवन नितळ केल्ल्या उपरांत जेजू बरी आमी जायजे जेजू बरी सेवा करीजे जेजू बरी आमी जियेजे म्हणली कितें आशा घेवन येया त्या धाड तुमचें जिवीत आनी सदांनी सदांनी उर्बेन उर्बेन भरता उर्बा उमेद मात्र सुडसुडाय सकाळी सकाळी हांव आनी भाऊ ऑर्लांडो सांगात ग्राउंडार इल्ले वॉक करतले फादर थंय येताले 1500+ आतां खंय गेल्यात न्ही आमच्या गोंयांत ती खूब लोक येतालो आतां खंय गेल्यात आळशी जाल्यात रे म्हळ्यार कितें जाल्यात आळशी जाल्यात धुवना तांकां नितळ जाल्ल्या उपरांत आमकां परतान परतान नितळ करची गरज ना जेजून म्हळें पूण कितें गरज आसा आतां ऐका तो सगळोच नितळ आसा तुमी नितळ आसात पूण सक्कड ना पळया न्ही जेजू जाणा तुमी सक्कड नितळ न्ही तुमी नितळ आसात पूण सक्कड ना तर कित्याक आपणा गतान पाराधीन करतलो कोण म्हूण तो जाणा आसलो देखून देव तुजी म्हजी आमची मौना हर एकल्याची मौना तो जाणा हांवें सांगलां तुमकां वस्तेर येत्रे वेळार गुंडायन तुका आस्तून जाणा जा म्हणल्यार शिकोवणेंत मागीर आमचें प्रॅक्टिकल ते इनर रिलिंगान भितरल्या पेकोवणेंत सारकें स्पश्ट आमकां दाखोवन दिता देवाचें उतर तुमी सक्कड नाल्यार पूण सक्कड न्ही आपणा पाराधीन करतलो कोण म्हणलें तो जाणा हांगा एक जेजूक वळख काडल्या नंतर जेजूक सांडून परत संवसाराक वेतलो कोण म्हण जेजू जाणा कोण परत वडोल बाबा अशांनी सांगलें न्ही हांगा येवन आज राती परत्यान संवसाराच्या रिती रिवाजांक वेचे थोडे आसात म्हणून वडो सांगला न्ही कोण जाणा पावसाळ्यांनी जाणा नाजाल्यार सांगतो ना कोण जाणा जेजू जाणा पळया आनी मुखार तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपले वयले वस्तूर परत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मू पळया न्ही हांवें एक ल्हानशी करणी केली हांवें कितें केलें तुमकां समजलें मू विचारलें ताणें विचारता केल्ल्या उपरांत विचारता समजलें न्ही तुमकां कितें तें तुमी म्हाका मेस्त्री म्हणटात आनी सोमी म्हूण आपयतात वय तुमी तशें आपोवचें तें सारकें सारकेंच कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमयान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयचे पळया न्ही खाली मेस्त्री म्हणून काले इस्त्री घालून आता न्ही थोडे फावटी मेस्त्री म्हणून खाली उबे रावन सांगता ना देखून थाबार आमी चिकटेल्यांक कळीत आसा थियरी आसा प्रॅक्टिकल आसा वय मू वय की न्ही हर एकल्याक थियरी जाल्ल्या उपरांत प्रॅक्टिकल सेशन आसा वय मू प्रॅक्टिकल म्हळ्यार कितें आमी कितें शिकले हांव तें आमी वय मू हर एकांत मॅथ्सान जावन दी सायन्सान जावन दी फिजिक्स जावन दी कॅमिस्ट्री जावन दी बायोलॉजी वय मू पयलें थियरी आमी शिकोवंक आसा मागीर आमी प्रॅक्टिकली पळया न्ही पूण हांगा देवाचें उतर खाली थियरी मात्र न्ही प्रॅक्टिकल जियेजे देखून हाच्या पयलें बावडता विशयांत दितना शिकोवन दितना सांगलां जर तर करण्यो नातल्यार बावडताक मोल ना देखून तांकां जेजू सांगता जें कितें तुमच्या मेस्त्रीन करून दाखयलें कळ्ळें मू हांवें तुमकां केल्ले बरीस तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या म्हणजे एका कंतारांत आसा न्ही ती खंयचे कंतार ल्हाना ओडांग जेन पावोन सेवा ताणे दिली ल्हाना ओडांग जेन पावोन सेवा ताणे दिली दुस्मानाक बोगसून ताणे आमकां देख दिली दुस्मानाक बोगसून ताणे आमकां देख दिली जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी संसाराचें पाप काड आमकां सोडलेली जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी संसाराचें पाप काडून आमकां सोडल आतां देख दिल्या उपरांत ताच्या जेवणाची असली येता
रियालिटी कितें म्हणून आमी आयकुया आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कोरिंथीयांना वयल्या पहिल्या पत्रांत अवसर 11 वळ 23 जावन 26 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26 वयर कितें बरयलां सोम्याच्या जेवणाची कथा ती कथा मात्र स्टोरी कितें जाल्लें आतां आमच्या उडासाकडची एक हांवें बरोवना सोम्याच्या जेवणाची कथा तुझ्या म्हणजे आमच्या उगडासा काडच्या खातीर 6 जाणां सूख समजा उडवली बाबा शानीन ताजो उल्लेख केला असली उंडो सांडून आमी मनशान केल्लो उंडो धरून रावले हांव असली उंडो सांडून जिवीत दिवस उंडो सांडून आमकां खरेंच जिवीत भरून भरून तुज्या मापा हाण दिवस उंडो सोडून आमी मनशांनी केल्ल्या उंड्याक घट्ट धरून रावले हांव देखून न्ही सोम्याच्या जेवणाची कथा कथा न्ही कथा खाता नाही ते खाता तुमची बँकांतली कथा म्हणजे काणी म्हणजे स्टोरी आता ऐका कितें ती जे कितें सोम्यालाचे हांवें घेतला आतां सांग पावल सांगता तो नातलो त्या निमाण्या जेवणात सोमी आसले वो आसले पावल आसले निमाण्या जेवणांत पावल आसले नातलो देखून सोम्या लागचे जे कितें हांवें घेतलां आतां पावल आमकां आजी असली आमकां सांगता कितें ती तेंच तुमकां हांवें सांगून दिला म्हणजे सोम्या जेसून तो पराधीन जालो ते राती जुदासान ताका पराधीन करच्या आदल्या राती उंडो घेतलो देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळे ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची उंडो घेतलो मोडलो आनी म्हणालो ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची हे म्हज्या उगडासा करा हे म्हज्या आता उंडो मोडलो ताणे उंडो घेतलो आनी मोडलो केदाळा कुर्सार मरच्या पयलें मागीर पूण उंडो मोडिल्ल्या बरी ताकाच ताणें मोडलो खंयसर तरी खंयचो उंडो जिविताचो उंडो खंयचो उंडो जिविताचो उंडो ताणें आदल्या राती उंडो घेतलो मोडलो शी सांगतलो ही म्हजी कूड म्हळें तो उंडो घी ह्या दुसऱ्या दिसा उंडो मोडिल्ल्या बरी आपणाक ताणें मोडून कुर्सार मोरोन रगत वारोवन तुज्या म्हज्या आमच्या पथकाच्या पक्षांनी दिवन जिविताचो उंडो जावन सर्गींत हांव देवन आयिल्लो ताकाच ताणें दिलो वयमू ते मागीर पाटये जो आमच्या वांजेलांत वसोर 6 वळ 31 आनी 32 जॉन चॅप्टर 6 वर्स 31 32 कितें म्हणटा एका जॉन 6 31 32 ताणें तांकां सर्गार तावन उंडो खावंक दिलो म्हूण पवित्र पुस्तकी सांगले प्रमाणे आमच्या पुर्वजांनी अरण्यान मन्ना केले आतां तुमी सन्ना खातात कितें जाता जेजून तांकां जाप दिली सतच हांव तुमकां सांगता सर्गीचो उंडो मोयचेन तुमकां दिवंक ना आयकलें गे सर्गीचो उंडो अरण्यांत मोयचेन तुमकां दिवंक ना बगार खरो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता आनी कोण तो उंडो तुमचो सर्गीचो उंडो तुमच्या काळजाचो गोंडो तुमचो सर्गीचो उंडो तुमच्या खरो उंडो ती वळ वास 32वी वळ 32 जेजून तांकां जाप दिली सतच हांव तुमकां सांगता सर्गीचो उंडो मोयचेन तुमकां दिवंक ना बगार खरो सर्गीचो उंडो म्हजो बाप तुमकां दिता कोण तो उंडो 35 आतां 35 आस जेजून तांकां सांगलें हांवच तो जिविताचो उंडो तोच तो सर्गींत हांव देवन आयिल्लो जिविताचो उंडो जिवीत दिवचो उंडो वो उंडो तुमी कितलोय केल्यार थोड्यांनी मागणें करतना इतली स्वतांक उगडापी जाल्ल्या नंतर थोडी हांगा उबे रावन मागणें करतना म्हाका इल्लीशी कितें म्हणटात नाखुशी जाता साक्रामेंतांत खरोचो हजर आशिल्ल्या जेजू म्हूण उगडास मात्र म्हणटा देवाचे उतार म्हजे उतार न्ही उगडासाक मात्र आराधना वेळार पवित्र साक्रामेंत तुमचे मुखार हांवें दवरचो कित्याच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी उडास काड लागीना ताच्या बलिदानाचो ताच्या कुर्साच्या मरणाचो ताकाच तराने हें मोडून संवसाराक दिल्ल्यास उडास काडता ना मिसाच्या बलिदाना मोडून तो उंडो उगडासाक मात्र आतां पाटी कोरिंथीयांक हें तुमी करा
ही म्हज्या उगडासा करा. उगडासा करा. देखून हांवें सांगलां म्हाका मीस भेटोवंक ताजी आजी म्हाका कोणाची परवानगी नाका, तुमकां नाका, तुमी भेटोवेत. कशें ल्हाना भुरग्यांनी ओल पिंदून हांव गदाळ म्हणटालो न्ही गो आमचो स्टॅनी ओल एक बुरा काडटालो आनी गळ्यान घालताले न्ही बाकरी काडून आनी कालें काडून घेवन चिप्स काडून घेवन मीस भेटयतालो म्हण. तें न्ही. आतां उडास तुमकां येतलो. ताणें उक्त्यान हांगा न्ही ताकाच ताणें ल्हानकन कालतोकन सांगलें तुमी म्हाका जेवण व्हडलें नाटक केल्यात आनी आतां आमचे मुस्तान नाटक करतात. आज तुम्ही आणि हांवें हें बलिदान भेटयतना तो उगडास आमकां येयचो. खंयचो तो उगडास? म्हजे खातीर म्हजे पासून म्हजो जेजू कोर्सार मेलो, पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो, पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें. तेच परी जेजू म्हणटा खाली उंडो मात्र न्ही. आयका मुखार. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. पळय न्ही जेवण जाल्ल्या उपरांत काल्स आमकां पयलें आमचे परत जेवणच्या पयलें काल्स तुमची न्ही. चियर्स. समजून घे हांगा आसल्या बेबद्यान. हाच्या पयल्यान तुमकां सांगलां लिली बाय तुजो गो कसो आसा? बरो आसा मू पाद्र्या विचारता न्ही. ताका हांवें सांगलें करता म्हूण. तो कितें सांगलें तुमी न्ही? तो तूं पियेतालो म्हूण तुवें सांगलें न्ही बाये. ताका हांवें आपयल्लें आनी सांगलें आनी तूं पिये नाका आनी तुका पियेच जाल्यार जेवल्या उपरांत इल्लोसो वकात म्हणून काडून पिये म्हणून तुमी सांगलें गे फादर. वय हांवें सांगलें कितें करता तो? आतां तो दिसा 5 फावटी जेवता फादर. आतां तो दिसाक म्हळ्यार कितें घेता? वकात घेता. तुमी जेवणा उपरांत पळय मेडिसीन आफ्टर फूड, मेडिसीन बिफोर फूड. साबार जावन इंत अर्थ जाला. पण हांगा जेजू म्हणटा जेवणा उपरांत. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सोल्लो. खाली पळय आनी गुर्त. म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सोल्लो विसराल्यांत काल्स मात्र धरल्या आज चकडांनी. जेजून केल्लो नवो सोल्लो, नवो पास्क. तो जावन आसा पास्काची शेळी. आतां पयल्या वचपाक आमकां आयकूंक मेळटलें बेगीनच. ते आमी विसरून काल्स आनी काली मनशान केलो उंडो मात्र दन रावल्या. असो आमी कितलें गुंडायक वचून ताणें केलो त्याग, ताणें दाखयलो मोग. मात्र न्ही ताणें तुज्या खातीर म्हजे खातीर आमचें केल्लें तें बलिदान तें तुज्या म्हज्या आमच्या उडासाक येसय आनी ताणें आमकां सुटका दिल्या, सोडून दिल्या. वय की न्ही? आमी नितळ जाल्या तर सुटका आमकां मेळ्ळ्या वय मू. हांव नितळ कोणें केल्लें? तो उत्सव आज आमी आचारान करचे. हांव नितळ जालां देखून आज उल्हासान संतोशान गायता, ताका नांव वाडटा, ताका वाखणता, ताका वंदिता, वर्सिता न्हू सगळें स्तुती. मागीर आमकां आयकूंक मेळटा उत्सव. उत्सव म्हळ्यार काले उत्साह. उत्साह म्हळ्यार व्हरतो उल्हास, संतोष, ताजोच काय. आतां एक जितले पावटी ती तुमी पियेतात, जितले पावटी ती काल्स तुमी पियेतात, तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. जेजू सांगता उगडास. ताणें केल्लो त्याग, ताणें केल्लो सॅक्रिफायस, मिसाचें बलिदान तुका परत परत हाडटा उगडास. आतां तुमकां अर्थ जायचे हेब्राय बरयल्ल्या पत्रांत 10:11 आनी 10 आनी 11. Hebrews chapter 10 verse 10 and 11. आतां तुमकां सारकें समजायचें. उगडास मात्र म्हळ्यार जेजूच म्हणटा. कितें म्हणटा आयका. हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफा ताणें केल्ल्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मुखांतर आमी पवित्र जाल्या. हर एक याजक दिसपडते आपले मण्यारपण चलयता आनी परत्यान तिन्स बलिदाना भेटयता. तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकत ना. कित्याक हें भेटयता आमी उगडासा खातीर. वय मू आयकले समजता. हें बलिदान आमी हर एक याजक भेटयता, पूण त्या बलिदानाक पाप काडची सकत ना. कित्याक ही बलिदान आमी करता जितले पटी तुमी ती करतात हें तुमी म्हज्या उगडासाक करा. पूण एक बलिदान आसा मुखार आयका.
पूण क्रिस्तान सर काळांच्या पथकां खातीर एकच बलिदान भेटयले आणि तो आता देवाचे उजवेशी बसला. भेटवूनच आसा गी बोटा बरी. तो आता सदांय भेटवूनच आसा बोटा बरी. तो आता देवाच्या उजवेशी बसला. महिमेवंत जाला वय मू. जिवन जाला वय मू. सर्गा सोडून गेला वय मू. आणि आम्ही ताका संवसारांत ओढ हाडूंक पळयता. वो गुर्त वो उगडास आम्ही परत परत काडसो आणि आचरण करूंक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणें दिलां. आनी तें आपोवणें कितें आतां एका वो त्याग वो सॅक्रिफायस हाका अर्थ आसा. आयच्या पयल्या वचपांत एक्झोडस चॅप्टर 12 गी 12 1 to 15 1 to 14. एक्झोडस चॅप्टर 12 वर्स 1 to 14 म्हळ्यार निर्गमनाच्या बुकांत वचो 12 वळी 1 to 14. वयर कितें म्हणलां पास्क म्हळ्यार कितें. पास म्हणून गी गेट पास. पास्क म्हळ्यार इंग्लिशांत पास्क म्हणलो शब्द इंग्लीश शब्द न्ही. पास्क म्हळ्यार पास ओवर उतरोवन. तुमी पळय आलतोडीतून पोलतोडी येतात न्ही गी. आलतोडीतून पोलतोडी उतराना ते न्ही. कोण उतरयता तुमकां. कोण घोण. दोन उतरोवन म्हळ्यार समजता मू. पास्क म्हळ्यार उतरोवन खंय तावन इजिप्तांत तावन बसयल्या गांवाक. आतां कितें जाता त्या उतरोवणेंत ऐका. इजिप्तांत सर्वेस्परान मोइशेक आनी आरोनाक म्हळें हो म्हयनो तुमकां सर म्हयन्या पैकी पयलो जातलो. इजिप्तांत इस्रायल परसा इजिप्तकारांच्या हातांत कश्ट जाताली वय मू. आतांची परसा कोणाच्या हातांत कश्ट जाता. आतांची परसा हांव आनी तूं आमी कोणाच्या हातांत कश्ट जाता. सैतानाच्या हातांत कश्ट म्हळ्यार कितें पातकांत वय मू. तांकां सोडवण मेळिल्ली इजिप्तकारांत तावन जेजून तुका म्हाका आमकां सोडवण दिल्या तुज्या म्हणजे आमच्या पातकांत थावन सुडका देव संवसाराक आयलो. पातकां थावन सुडका देव संवसाराक आयलो. सर्गे सोथो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. सर्गे सोथो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया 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 हालेलुया. आतां ऐका पास्क म्हळ्यार कितें म्हणून. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तलास करूंक जाय. उतराजे जाल्यार उतोरण्याच्या पयलें इजिप्तांत तावन पालायान जायजे तर एक तयार देव तांचे करना करयता. हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. पळय न्ही उतरोवण्याच्या पयलें एक शेळी कित्याक हाडल्या. एक शेळी तांणी तालास करूंक जाय. एक घराण्याक एक शेळी. एका घराण्याक एका कुटुंबाक एक शेळी. हाच्या पयलें शिकोवन हांवें दिल्या. एका कुटुंबाक एक शेळी एका घराण्याक एक शेळी तांणी तालास करूंक जाय. ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतेल्या शेजाऱ्या संगी मेळोन. पळया शेळी ल्हान न्ही व्हड आसा पूण कुटुंब ल्हान आसा. तांणी कितें करीचे शेजारच्या हेरांकी लागीं हाडजे ह्या शेळयेच्या जेवणांत भाग घेवंक. समजता वेगी आमकां समजतलें. नव्या तेस्तामेंतांतली शेळी कोण. तुज्या कुटुंबाची शेळी जायत जाय कोणें. तुका मात्र न्ही तुजें ल्हान कुटुंब जाल्यार एक दोगां मात्र आसात. सबार कडेन आमी पळयता 3-4 कुटुंबां मेळून खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव. तांचे मोदेगा खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव. तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो. जिवितांचे भेसावांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो. जिवितांचे भेसावांनी देखून ही शेळी आनी कोणी वेगी आमकां कळटलें. एका कुटुंबाक एक शेळी व्हड जाता जाल्यार
तांणी शेजारच्यांक आसपासच्यांक तांणी आपोवन तांचे संख्येप्रमाणे ती वांटून घेवची हर एकलो कितले खातालो ते पळोवन शेळी विंसूंक जाय. पळया न्ही हांगा दिला पोरण्या तसं म्हणतात कुटाम ल्हान आसा शेळी व्हडली आसा हेरांक आपया येया रे येया धांवून येया सगळीं येया खावंक येया जेवंक येया खावंक येया जेवंक येया म्हणटा सकड आसतात वा जेवणाक आपयलें खावंक आपयलें म्हणून शेळयेच्या जेवणाक या म्हणून आपोवणे देखून ताणें सांगलें सर्गींच्या राजा आपोवणे आयला सकड तयार जाला ससनाच्या जेवणा सर्वांक आपयला वडू जेवा शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे. आनी कितें जाता शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली. त्या दाळाय तांकां देवान फरमायल्लें मोयजे मारपात शेळी विंचताना काले मोंटी विंचे नाकात म्हातारी काही आज फाल्यां मोरची विंचे नाकात पळय मास्कन पळय दितले आतां ते तण दितात न्ही हांगा थोडे फावटी कारणाड येता ते बांदून गेल्ले पळयता आमी आटकुटा मात रात तांची पुराय सामडे वडल्यार काली अस्थि पंजरा मात्र दिसता थंय वचून काण घेताना मात्र 750 रुपये मटन 1 kg तली शेळी न्ही ती कशी मरोंक तयार जाल्या त्या शेळयेक मारन कांय प्रेशर ना. हांगा म्हणटा आयब नातलेली शेळी खत नातलेली शेळी कांयच तिजे ती उणेपण नातलेली अवगुण नातलेली शेळी. तुमी तलास करी जाय दादली आनी 1 वर्साची दादली आनी 1 वर्साची. आतां ही शेळी पळया आतां आयब नातलेली शेळी कोण जो हांच्या पयल्या पत्रांत अवस्व 3:5 आनी 6 कितें म्हणटा आयका जेजू थंय पाताक ना जेजू थंय कांयच वायट ना. आयका जो हांचें पयलें पत्र अवस्व 3:5 आनी 6 पातकां खाण उडोवचे खातीर पातकां खाण उडोवच्या खातीर क्रिस्त आयलो म्हणून तुमी जाणात ताचे थंय कसलेंच पातक ना. कोणा थंय पाताक ना देखून तुज्या आनी म्हज्या आमचे कितें पाताक खाण उडयल्ली शेळी कोण उडयता शेळी कोण ती न्ही खंयचो सांती सांतीन भाव भयण एकलोच तो ताजे कितें वाचली ती वळ तो ताजे थंय ताचे थंय कसलेंच पाताक ना ताचे सोबे जियेतलो कोणूच पातक करिना. ताच्या रक्ताच्या वारवण्यावरी कुर्साच्या मरणावरी तूं नितळ जालाय तर तुज्या पातकाच्या बॉक्सान तुवें जोड घेतला तर ताचे सवें जियेतलो पाताक करिना. देखून आमी सोम्याच्या एकवटांत आसां तर आमकां पातकाच्यो वडण्यो ताळण्यो पुराय येवंक तो सोडिना. आमी सोम्याच्या एकवटांत आसां तर ना तर आमी कितें जाता सोम्याच्या जेवणान भाग घेवन आमी जुदासा बरी जाता. जुदासा कितें जालें अवस्वर 13 आनी वळ 17 ऐका जॉन चॅप्टर 27 जुअन्स वंजल अवस्वर 13 वळ 27 ताणें त्या जेवणान भाग घेतलो पूण देवाचें उतर सांगता देव सार ताजे भितर गेलो खंय. ऐका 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 जॉन 13:27 तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. ऐकाला तुमी हेरांनी तसो उंड्याचो कुटको केलो वय की न्ही निमाणे जेवणार हेरांनी ते निमाणे जेवणाने जेवले की ना पूण हाजे भितर कोण गेलो वाचती वळ परत्यान तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उंड्याचो ताचे पयलींची वळ काड 26 जेजून मोण ताकाय दिता. ऐका जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दिता हांव वो हांवेंच म्हाकाच म्हजे मास रगत जावन उंड्याचो कुडको जाका हांव दिता तोच तो म्हणून जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी सिमा इस्कारियोताच्या पुताक जुदासाक दिलो. तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो. अरे जेजून म्हळ्यार ही म्हजी कूड ही म्हजे रगत जेजूचे मास केलो सैतान जाता. आज बाबा कित्याक तुज्या म्हणजे आमच्या मतीक वचना. आतां पाटी 1 Corinthians chapter 11 verse 27-28 ऐका त्याच भाशेन तूं आनी हांव सोम्याच्या ह्या जेवणात आमी बरें घोटून येता बरें संवसारी माझा मार येवन भाग घेता तर कितें जाता ऐका 1 Corinthians chapter 11 verse 27-28 देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता जेजूक खाता वा सोम्याचे कालसींतले पियेता तो सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. पळयांनी
कसो जुदास इस्कारियोत गुन्यांवकार जालो, ताजे भितर सैतान गेलो. ना फावो जावन तूं या आनी तूं एकवटांत आसाय तर कितें जाता? गुन्यांवकार जाता. ह्या पासोत हर एकलो पयले आपली जडती करूं आनी उपरांत हो उंडो खाऊं. देखूनच हांव सोम्याच्या एकवटांत आसांगी नांगी म्हणली पयली जडती कर. सोम्याक हांवें म्हजी शेळी म्हणून म्हज्या कुटुंबाची शेळी म्हणून तालास कर स्विकार केल्या गी म्हणली जडती कर. सोम्याक हांवें म्हज्या कुटुंबांत स्थान मान दिवंक ना, म्हज्या जिवितांत स्थान मान दिवंक ना, खाली मिसाक येता उंडो खावन येता. तसल्या कितें जातलें? कितें जातलें? 20 आनी 7वी वळ परतेन वास देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोम्याच्या कालसेंतले पियेता तो सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. आमी गुन्यांवकार जाता. कशें जुदासा भितर सैतान रेगलो तशेंच. देखून आज कितलें गरजेचें पळय आमी नितळ जावन या पवित्र बलिदानांत ओडोल जेजून म्हळेन गे हांव तुका दुयना जाल्यार म्हजें सांगाता तुका वांटो आसो ना. देखून जुदास जेजून म्हणे न्ही कितें म्हळें? सकट तुमी 2 नितळ जाल्यात पूण एकलो नितळ जावंक ना. जेचे उतार ताकाय मेळिल्ले पळय मू, जेचे उतार ताका मेळूंक ना पूण तो नितळ जावंक ना. कित्याक नितळ जावंक ना? त्याने देवाचे उतार स्विकार, देवाचे उतार मर्यादे तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे ते जा म्हणून खालतेपणी देवाचे उतार स्वीकार करूंक ना. देखून तू देवाचे उतार मस्त मध्ये कोण हांगा बिडार करता ते हांगा वस्तेरित्रा वेळा हांव दाखोवन दिता. एफेस घरांत पडल्या पत्रांत अवस्वर 2:2 एफिशियन्स चॅप्टर 2:2 तवळ तुम्ही ह्या संवसाराचे कोट्या वाटेन सोलो नासल्यात अंतराळा वयल्या आत्मिक निवासांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचे उतर मस्तून चलतेल्या मध्ये देवाचे उतार कोण मस्तून चलतात. देवाचे उतार म्हळ्यार तोच जिविताचो उंडो त्यांचे सर्गींचे मानना. देवाच्या उतरा विरोध कोण मस्तून चलतात तांचे मध्ये रास करता बिडार करता. त्या आत्म्याक आत्मा म्हळ्यार कोठो आत्मा? शुद्ध आत्मा देवसाराक तुम्ही काल जाल्ल्या. देखून देवाचे उतार जुदासान स्विकार करूंक ना. देखून ताजे भितर देवसार भितर येता. सेवलात आनी उंडोत पूण नीज तो नितळ जावंक ना. देवाच्या उतरावरीं जीवच्या उतरावरीं तो नितळ जावंक नातलो. देखून पवित्र बलिदानांत आमी भाग घेता, मिसाचे बलिदान भाग घेता. आमकां भाग्यवंतपण या पवित्रपण मेळटा आमचे चिंतेनाक. आमी जेजूक वळखल्या शिवाय ताका स्विकार केल्या शिवाय ताका जिविताचो उंडो म्हणून आमी करून घेतलेल्या शिवाय जुवांच्या वांजेलांत वचोर 20:6 आनी 20:7 तुमी म्हज्या फाटल्यान आसात न्ही म्हजे उतार आयकूंक पोट भरून तुमी केलें देखून तुमी म्हजो फाटलाव करना आसात म्हणटा जेजू. जुवांचो वांजेला वचोर 20:6 आनी 20:7 जेजून जाप दिली. सतच हांव तुमकां सांगता म्हाका तुमी सोदतात. तुमी कोणा देखल्यो देखली विचमितां अद्भुतां देखली म्हणून न्ही बगार ददोशी जाता पर्यंत तुमी उंडे केले देखून पळया न्ही मुकली वळ नास जाता तसल्या खाणा खातीर तुमी वावुरचे न्ही. बगार वावुरा तुमी सासनीक जिणेक बाळता तसल्या खाणा खातीर. ते कितें खाण? हे खाण मनशापूत तुमकां दितलो. खंयचें तें खाण खंयचें तें खाण? बूक मोजी तांबय तान मोजी बागय बूक मोजी तांबय तान मोजी बागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वागय तुज्या त्या मोगान म्हाका तूं वाग. हें खाण. देखून आज भाव हें खाण तुवें आनी हांवें आमी खायचें आनी हें खाण मनशा पोत तुमकां दिता. तें जावन आसा सर्गीचें मानना. तें जावन आसा देवाचें उतार आमी खायचे. ह्या खाणांत आमी केल्ल्या वरवीं आमी नितळ जाता. मात्र न्ही ह्या बलिदानांत म्हळ्यार सोम्याच्या एकवटांत येवंक आमी कितें योग्य जाता. आमी म्हणटा न्ही ते म्हणटा सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फावो न्ही पूण एका सुत्रान म्हणटा गी ना. ताका अर्थ ना गी. तूं म्हाका नितळ कर आनी म्हजे भितर येवन तूं बिडार कर.
देखून तो आज आमी इतलें देवाचें उतर दिवन दिवन तुमकां कशें तें पळय न्ही सोम्याच्या जेवणान भाग घेवंक सोम्याच्या एकवटान येवंक कशें वाटूक तें जाता पळय आमकां जायना गे जायना देवाचें उतर आयकोन आयकोन आमच्या मनान नितळ जावन पर्यंत जावन न्ही हांगा वस्त रेत्र पुरो सगळें धुवन वताना मागीर न्ही मान एक एकल्याच्या तोंडार परजळ पळयचे म्हा तें तांचो संतोश उल्हास पळयचे नितळ जाल्लो आतां पाटी शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नातलेली शेळी कत नातलेली शेळी कसलेंच पाताक नातलेली शेळी ती जावन आसा शेळी जेजू आमी वाचता जो पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत वचवर 1:18 आणि 19 1 Peter chapter 1 verse 18 तावन ऐका मुखार 1 Peter chapter 1 verse 18 तावन तुमच्या पूर्वजांतावन देवोन आयलेल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हणून तुम्ही जाणात अशें सोडयिल्ले रुपयान वा भांगारान न्ही वा नाश जातल्या मालान न्ही बगार आई बावीण आनी कथावीण शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान पळया न्ही कितें कोण तुमकां सांगलें रगात वारोण कुरसार मोरण सोडवंताने केली रगात वारोण कुरसार मोरण सोडवंताने केली आपरा सोसून पथकां बोगसून सुटका आमकां दिली आपरा सोसून पथकां बोगसून सुटका आमकां दिली जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडून आतां फाटी ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय हे इस्रायल परजेक तयार करूंक त्या इजिप्तकारांच्या बांदपासांतल्या बंदड्यांतल्यान तांकां निवारचे खातीर पळया न्ही ती शेळी आतां आमकां मारूंक ना भियेनाकात आतां आमकां पातकांतल्यान निवारलां कोणें सोडयलां कोणें जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका आनी म्हाका सोडयता मात सोडयलां आतां आमी वाचलें अशें आमकां सोडयल्लें रुपया भांगारान न्ही बगार आई बावीण आनी कथावीण शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तान तर आमकां पास्काचार आमकां गरज ना पण आमची जेजू आसा खरी पास्क बाली तुका आनी म्हाका आमकां उतरायिल्ली सोडयिल्ली त्या कंतारान तुमी खंयचें तें कंतार तें सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडय सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडय दुस्मानाच्या इजाता जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजाता जेजून म्हाका निवार असं आमी संतोश पावाचे आमकां निवारला आमकां सोडयला आमकां सुटका दिल्या ही जावन आसा नवी कितें म्हणटात पास्काची शेळी तेका पयलींच्या आचारान करून कांय प्रयोजन ना ह्या बावर्तांत आमी आसोंक जाय ह्या संतोशांत आमी जिवंक जाय आनी हे आचारान आमी करूंक जाय कित्याक सोडयलेली वय जैलांतल्यान भायर आयलेली खंय ती बरीत आसतात की संतोश बरीत आसतात तुमी जैलांत भितर आहात की भायर आहात आमी जेजून सोडयलेलो पण भायर आसोंक भितर आसा मागीर देखून हांवें सांगचें आमी संतोशान आज जेजूक आमकां सोडयलां देखून आमकां सुटका दिल्या देखून आमच्या पातकांच्या बॉक्सान आमकां ताणें जोडून दिलां देखून आज आमी जेजूक अशें परगट करीत जाय त्या शेळयेच्या जेवणांत आमी अशें भाग घेत जाय परत्यान परत्यान उडास काडीत जाय देखून सोम्याचें जेवण आज मात्र न्ही आज निमाण ब्रेस्तार म्हूण चिंती नाकात देखून हांवें मिसाचे सुरू सांगलें आमकां हर एका दिसा सांगाता मेळटाना परत परत आमी उडास काडटना हें आचारान वचू उत्सव वचू संतोश ही सुद्दां काय तुमकां बघा ना
तुम्ही फाटल्या जिवितांत आसात की आतां सगळें सांडून सोडून आतां नव्या जिवितांत आसात. सोम्याक घेवन आसात, हरता घेवन आसात, जिवंत जेजू सोम्या तुमी जिवन आसात. हांव जियेता देखून तुमी जियेत तेल्यात म्हणालो जेजू वय की न्ही. तो जियेता वय मू, तो सर्गा सोडून गेला जिवन जावन देवाच्या महिमेंत भागीदार जाला वय मू. ताका वळखली ताका सत म्हणटले आमी जियेतेल्या म्हणटा जो संवंजेला वसो 14:19 जॉन चॅप्टर 14:19 हांव जियेता. आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतेल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतेल्यात. पळया न्ही आमी जियेता सोम्या सवे आमी जिवीत जोडलां देखून त्या कंतरांत जेजू आयला जिवीत जाव, जेजू आयला उजवाड जाव, जेजू आयला आमकां सुटका देव, जेजू आयला जिवीत जाव, जेजू आयला उजवाड जाव, जेजू आयला आमकां सुटका. म्हाका सुटका मेळ्ळ्या कोणें दिल्या? जेजून. देवाची ती शेळी. जो संवंजेला वसवरी 1:29 जॉन चॅप्टर 1:29 देवाची शेळी जावन आयिल्ल्या संवसाराक आयिल्ल्या जेजून म्हज्या खातीर रगत व्हरून कुसार मारून म्हाका सुटका दिल्या. पातकाच्या बॉक्सांनी जोड दिला देखून आज हांव सुटोवन कितें जाला? स्वतंत्र जाला. एका जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 1:29 दुसऱ्या दिसा आपणास येतेल्या जेजूक पळोवन त्या दाळा ताका बली भेटोंक ना. जेजू येताना पळयता जुवान बाबतीसान कितें म्हणटा? पळया देवाची शेळी. तो देवाची शेळी जावन आयला. देवाची शेळी जावन ताका भेटयलाय? जुवान पळयताना ताका देवाची शेळी जावन भेटयलाय ना. पूण आतां तुज्या आनी म्हज्या आमच्या उडासाक तो शेळी जावन भेटय लागिना बापान ताका. कशें आब्रामाक इसाकाक भेटोवंक लायलो एका स्पुताक, बापान ताच्या एकल्या स्पुताक खुर्सार भेटय लागिना, भेटयला. देखून तो जेजू म्हणे हे रगत म्हज्या नव्या सल्लाच्या. ती एक ओळ वाच न्ही 1 Corinthians chapter 11:26 कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही काल्स पियेतात तितले पावटी सोम्याचे मरण तो येसर तुमी परगट करतात. आनी उपरांत काल्स ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सोल्लो. जितले पावटी तुमी ती पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करा. देखून ती देवाची शेळी भेटोन जाल्या कुर्सार रगत वारोन जाला, कुर्सार मरोन जाला. तुज्या म्हज्या आमच्या पदकाच्या बॉक्साने जोन दिला. आतां आमी कितें करूंक आसा? सत मानूंक आसा. जो संवंजेला वचो 3:16 सत मानून आमी संतोशान या कितें म्हणटात सुटकेंत कितें म्हणटात सुटकेंत म्हळ्यार सोडवणेंत आमी जिवंक आसा. देवान संसार असो, देवान तुजो म्हजो आमचो पातक्यांचो संसार असो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत मानतेल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. पळयांनी आतां जेजूक तुमी शेळी जावन तुवें आनी तुज्या कुटुंबान स्विकार केला तर आतां पाटये अवस्वर 12:13 आतां नायका 13, 14, 15 कितें म्हणटा? Exodus chapter 12 verse 13, 14, 15 तुमी वस्ती करता ती घरां आतां तुमची घरां तुमी जाणात, तुमचे कुटुंब तुमी जाणात, तुमची भुरगीं बाळां कोण म्हूण तुमी जाणात. आतां ऐका तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचे रगत एक खुणा जातले. ते रगत पळयतस हांव तुमकां कांय वायट करिनासता. पळयानी आज तुका आनी म्हाका आमकां तेलाय म्हाका सोमिया आमोलीक रक्तान म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान न्ही. आज तुज्या आनी म्हज्या आमच्या कुटुंब बचाव जाता तर कशें? शेळयेच्या रक्ता वरवीं. ती शेळी आनी कोणी न्ही, कुटुंबाक एक शेळी कोण? सांगात जायत्या कुटुंबाक ती शेळी कोण? आमकां सर्वांक एकच शेळी कोण? जेजू. आतां ती शेळी म्हणून आमी स्विकार केला वय तर 14वी आनी 15वी ओळ कितें म्हणटा? हो दीस तुमकां एक उगडास असो दीस जावं आनी तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रम. परब म्हळ्यार फेस्त म्हळ्यार धापाचो म्हळ्यार संभ्रम म्हळ्यार आचारान. उगडास मात्र न्ही, एक परब तशी तुमी संभ्रम जाय. संततीतावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो. हो रुधान न्ही, विळाप न्ही, रडणे न्ही, कंत न्ही, बेजारा न्ही. वो
हो उत्सव उत्सव सोडयला सुटका दिल्या कोणे देखून तो निशे निशे म्हणटालो यू क्रिश्चन्स इफ यू आर रियली रिडीम्ड शो इट ऑन युअर फेस म्हणटालो तुम्ही क्रिस्तांव तुमकां सोडयला वयता तुमच्या तोंडार ते दिसोन दी म्हणून सोडयलेली परजा कशी आसा बांदून घाल्लेली कशी आसतात जाल्यार आमची चिंता आसा ती तो बिंगो आसा ताका सोडयतना सोडयलेलो पळया ताका बांदून घाल्लो पळया ल्हान सुपील काटो आसा ती बिंगो ताका बांदून घालतो सोडयलेलो पळया तुमच्या कोणी येवन दिता तांच्या पांया म्हळ्यार कसो उठता हांगासर समजता तुमकां सोडयलेली कशी आसात बांदून घाल्लेली कशी आसात म्हणून तर आमी सोडयलेली परजागी बांदून घाल्लेली परजा तसोन तस बरेत उल्हास बरेत उत्साह दाबाजो आचरण संभ्रम करून आमी जियोंक आसा देखून जिवन जाल्लो जेजू खरोच जियेता देखून आमी जियेतल्या ते आमी खरेंच जियेता वय जाल्यार तें जिवीत आमी जोडलां वयतर ते आमी बऱ्यो करण्यो करून सेवा करून मोग दाखोवन आनीकय जायत्यांक ह्या बऱ्यापणा वरवीं जेजूची हाडूंक आमी जाय वाट मात्र न्ही ह्या संतोशांत आमी मात्र न्ही हेरांनी जेजूक वळखून तांच्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोडून ह्या संतोशांत तांणी भागीदार जायचे त्या खातीर बऱ्यो करण्यो करून बरें आदारून जायत्यांक जेजूची येवंक आमी वाट जावया हें सभाग तुजें म्हणजे आमच्या सर्वांचें जावन दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. जीवन मुझे काणे जावन पिता संतोषा भक्ति पोड़ी समर्पिता स्वीकार करे दान हस्त्या तोंडान हाडला हांवें करे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान जीवन मुझे काणे जावन पिता संतोषा भक्ति पोड़ी समर्पिता स्वीकार करे दान हस्त्या तोंडान हाडला हांवें करे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा जेजूच्या नांवान घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणे घे बापा स्वीकार कर घे बापा काणे म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखाली महिमेक आमच्या निकेपोत सभेच्या आदारात सर्वेस्पोत मानून घे. सर्गीच्या बापा परत उगडास काडून भेटयता हें बलिदान ह्या बलिदाना वरवीं आमकां आनीक चड तुज्या एकवटांत आसून मोगान जिवंगन उजवाडान चलोवंक तूं आमकां करपा दी हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धेन वासोया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वदरान सस्नाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नीतीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आम स्वतारो करून तुवें ताका पटयलोय पवेत आत्म्यार आमकां आमच्या उदरान तांणी कुडगेंतल्यान तो मनीस जालो आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें मरणाचे जैत व्हरून पुना जिवंतपण ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबारांचो सर्वेस्पो तूं सर्गारी संसार भरला तुज्या वैभवान उंच
तुका जय, ओ सर्गी तुका जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय, ओ सर्गी तुका जय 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 जय, ओ सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशेन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियात, म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें मुखसाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारोवतले, हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगोट परगटुया जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या बापाजीच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून आमी भक्तीपण उडास करता. हो जिवीत सोंडे सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजसो तुजे बद्दल जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून दर मोळ खाल्ल्या भावार्थ सो आमचो भावार्थ घट कर तिर कर, त्याच एकवटांत आमी जेशें कर, त्याच उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर, तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव मरी देवाची संगती बगेन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एक पनान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडून आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज खानी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशेंच तूं आमची पदकां मागूस आनी आमकां तुकाळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले ना तयार मोरनांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केसले पिडे शिडेंतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशलकाय तशेंच सल आनी विकाय तूं आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे बरवशानत तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुल सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देणे एक वडान सांबाळ. तुजे तयारच वर्सले ताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस्ताडीना जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशें कुडींक बोलायकेन वखात तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शिळे संसाराचें आमी सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी तुमी भितर म्हाका पावना पूण तुज्या काळाक मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. काळजांत ये धनिया
त्याये तुझ्या मांसात पोसून तू ये तुझ्या रक्तात सोडून तू ये तुझ्या मांसात पोसून तू ये तुझ्या रक्तात सोडून तू ये. प्रार्थूया. बापा वर्तो संतोष तू आमकां जोडून दिलाय तुझ्या पुता जेजूच्या रक्ताच्या वारवण्यावरी कुर्साच्या मरणावरी आमच्या पातकाच्या बोक्साने जोड देऊन हा सुटका सोडवून दिवन तुवें आमकां सोडयलाय मात्र न्ही हे जिवीत तुवें आमकां दिलाय आसता सदांच तुका आमी उपकारी मनान तुजी स्तुती करून तुका वाखाणून तुका नांव वाडूंक तुका महिमा दिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो सर्पोद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर ते जेवण तयार केल्या मॅक्स केटरसांचेर तशें त्या जेवणा खातीर कोणें बरें मन दाखोवन आदार दिला त्या सहदानींचेर आनी ताच्या बऱ्या मनाचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची वडका